देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता आमी थोडो वेळ पळोवंक गेल्यार म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो अरियेकलो सर्गींच्या राजान रिगासोना. बागार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजान रिगतलो. साबार जण त्या दिसा म्हज्या लागीं म्हणटले सोम्या सोम्या तुजे नांवी आमी प्राभात केला न्हय, तुजे नांवी हांवें देंवचार धांवडयल्यात न्हय आनी तुजे नांवी आमी असर हें केल्यात न्हय. तो वेळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो हांव तुमकां वळखना खोटेपणाक लबदल्ल्यान हांव म्हजे थावन पयस सरा. मोगच्या भाऊ भयणीनो हांगा आमी पळोवंक गेल्यार प्रवाद करचें या देंवचार धांवडोवचें या असर हें करचें हें देणें देवान ताच्या शिसांक दिलां मोनयारांक दिलां. आतां हांकांत एंट्री ना सर्गाक. कित्याक ना? कित्याक गे म्हळ्यार आमी असर हें करता आमी देंवचार धांवडयता पूण कितलो लोक जेजू क्रिस्ता थंय आयला तें मस्त गरजेचें. म्हळ्यार सगळो लोक असर ह्या अजापाक जावन केल्यार लोक संवसाराक कनेक्ट जावन आसा. म्हळ्यार तुका देवान दिल्लें गिफ्ट तुज्या महिमे खातीर न्हय बगार देवाच्या महिमे खातीर तें अरियेकल्यानी देवा चडशी न्हेजे म्हणल्यार इराद्यान आनी तें गिफ्ट काम करता पूण एकलो मनीस जेजू क्रिस्ता थंय येना जाल्यार तुजें तें गिफ्ट खंयच्याकय उपकारा पडना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो देवाची खुशी हांवें आनी तुवें जाणा जायचें. देवाची खुशी कितें? देवाची खुशी जावन आसा ताणें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक तुवें सत्मणी जाय सत्म म्हणून तुवें बाचा बी जोडी जाय हे मात्र देवाची खुशी. जुआंवचो 6 अध्याय 28 वाक्य क्लियरली सांगता. ताणें धाडलेल्या देवान धाडलेल्याक तुवें सत्मणी जाय सत्म म्हणून तुवें बाचा बी जोडी जाय. मोगाच्या भाऊ भयणीनो कितलीं जाणां आयचे वाचपान आमी पळयता कितल्या जाणांक त्या कडपाचेर आपलें घर बांदूंक जाता कोण आयकिना. मिसा कोसोवंक जाता मागणें करूंक जाता आनी हें सगळें केल्ले वरवीं आमी सर्गींच्या राजाक आमी वचना बगार क्रिस्ता थंय हांव जायचें क्रिस्ता थंय आमी रावाचें. देखून क्लियरली रोमाकारान बरयल्लें पत्र सांगता कोणा थंय देवा सोत्म ना तो क्रिस्ताचो न्हय कोणा थंय क्रिस्ता सोत्म ना तो क्रिस्ताचो न्हय. ताका क्रिस्ता थंय कसलेंच वांटो ना. आनी क्रिस्ता सोत्म आसले थंय सुडका आसा. क्रिस्ता थंय आत्मो आसले थंय क्रिस्ताच्या आत्म्याची फळां आसात ती म्हळ्यार क्रिस्ताची फळां आसात. मोग आसा संतोश आसा समाधान आसा सोंसणीकाय आसा सादेपणां आसा स्वादमान आसा हें सगळें आमचें थंय आसा गी. आमी इतलें मागणें कर न्ही आमी आज संवसाराक कनेक्ट जाता कित्याक म्हळ्यार पुरा कपाटी प्रवादी हे पुरा कोण प्रवादी हे पुरा देंवचार धांवडोवचे प्रवाद करचे पुरा आमकां संवसाराक ते कनेक्ट करून दितात. आमी कितले चड संवसाराक कनेक्ट जाता तितले चड देवा थावन आमी डिटॅच जाता देवा थावन आमी पयस सरता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो देखून जेजू क्लियरली सांगता तूं आमचें घर आमी कडपाचेर बांदिचें आनी तो एक बुद्धवंत मनीस आनी कडप म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा ताचे वयर भावार्थान आमी बांदिचें. देखून आमकां खरी शुभ वार्ता जायचे ही घट शुभ वार्ता जायचे. सर्गींच्या राजाक आपण व्हरचे तसली शुभ वार्ता मात्र जायचे. संवसाराक आमकां आपण व्हरचे तसली जर तर जाल्यार ती रेवे बरी तो रेवे बरी हेड्डा तो आनी तो त्या घर बांदल्यार त्या रेवेर वयर घर बांदल्यार तें पावस येता ल्हान कश्ट येतात ल्हान कश्ट येताना ते सोंसून व्हरूंक जायना तें घर सगळें पडता त्या वाऱ्याक पडता ती आवड येताना त्या आवराक कोसळून तें पडता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो पूण जर तर बुद्धवंत मनशा बरी जर तर तें घर कडपाचेर बांदल्यार ताका आवड येवन मारल्यार तें आलाना कित्याक म्हळ्यार ताची बुन्याद कडपाचेर आसा आनी तें कडप म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. मोगाच्या भाऊ भयणीनो खरी शुभ वार्ता मात्र आमकां त्या कडपाचेर घर बांदूंक आमकां कुमो करता. सर्गींच्या राजाच्या वाटेन आमकां आपण व्हरता. खरी शुभ वार्ता आमकां पवित्र आत्मो दिता. पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवाचें येवजन देवाची खुशी कितें म्हणून म्हाका आनी तुका जाणा जावंक जाता आनी खंडीत जावन आनी त्या दाळा मात्र देवाक मेसूंचें जिवीत आमकां जियोंक जाता. आखेरीक एक उतार सांगता न्ही आमी त्या वेळार जायतले सांगतले कोण क्रिस्ताची शुभ वार्ता प्रगट करतले सांगता सोम्या तुज्या संगी आमी जेवल्या तुजे संगी आमी केल्या तुजे संगी आमी तुज्या नांवान देंवचार धांवडयल्या प्रावाद केल्या ते दाळ हांव तांच्या तोंडाक सांगतलो गेट आउट फ्रॉम हियर. कोण म्हूण हांव तुमकां नेना पळया सोम्याच्या नांवान अंत कर न्हू तुमी कोण म्हूण नेना म्हणटा कित्याक वता गे
लोकांक क्रिस्तांतय हाडूंक प्रयत्न करा तुमचे तैनी. आज तुमचे आणि मुझे फाटला उदार करचे न्ही बगर क्रिस्ताच्या फाटला उदार जायचे. शुभ वार्ता वरून वयचे जायचे. जायतल्या जाणांक शुभ वार्ता तांणी दिवचे बरी जायचे. देखून मोनियारांक हांगा आणि म्हाका प्रत्येक रितीन म्हाका क्रिस्ताची कोण बरो शुभ वार्ता प्रगट करतात, प्रावाद करतात, तांकां आज जेजू इल्लें कडक्क जावन सांगून आसा. आमेन.